गुड मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. कशी आहे सगळी? बरी आहे न्हू? हांवूय बरें हा. आतां ब्रेकफास्ट करून जालो म्हाजो. आतां हांव चिकन आनी लिव्हराची चिली फ्राय करता थोडीशी तुमकांय दाखयता. चोया ओके. थोडे लिव्हर घेयला आनी 3-4 चिकना पीस घेयले. हांव तेजे आतां चिली फ्राय करतलें. मातशें थोडे मीठ लायलेलें कित्याक म्हाका मॅगी एड करपा जायी आनी हांवें बेश्टो पेस्ट लावन दवरलो फ्रिजीन. आतां हांव तितून एड करतलें टर्मरीक पावडर, रेड चिली पावडर, जिरा पावडर आनी गरम मसाला. आतां मिक्स करतलें, मॅरिनेट करता तें आतां. सो गायज माझे मॅरिनेट करून जालें. आतां फ्राय करता तें. ते फ्राय जाले. आतां काडटा. ओके. आनी आतां आनियन फ्राय करपा जाय म्हाका. ते फ्राय करून प्लेटी काडला. आतां आनियन घेयला, लॉंग चॉप केला एंड ग्रीन चिलीज 4 घेयले हांवें आनी कोरिएंडर जस्ट फॉर गार्निशिंग. आनियन घालता एंड चिलीज बरो फ्राय करून घेता आनी मागीर तितून परतून ते चिकन एड करता. ओके. आनी इल्लो सोया सॉस घालतलें. सो गायज आतां हें फ्राय जालो. आतां हांव चिकन एड करता. तो चिकन लिव्हर थोडे सोया सॉस एड करता. इल्लें विनेगर एड केलो तितून 1 टेबलस्पून. इल्लें सोया सॉस एड करता. मातशें फ्राय करता मागीर फ्लेम ऑफ करता आनी मागीर प्लेटींग करून तुमकां दाखयता. जालें तें फ्राय. आतां कोरिएंडर एड करता. सो गायज आमचे चिकन आनी लिव्हर चिली फ्राय रेडी. सो गायज आतां हांव जेयता. तुमकां दाखयता. तुमकां दाखयलो ऑलरेडी हांवें चिकन आनी लिव्हरा चिली फ्राय केल्लो हांवें. ती खाता हांव आतां. आनी हांवें काल रात पुलाव केलोलो तो खातलें हांव. थंय दाखयता तुमकां. सो पुलाव, चिकन आनी लिव्हर चिली फ्राय आनी पिकल. सो गायज हांव आतां भायर येयलेलें. आयज क्लावडी जालो हा सारकें. पावस पडटलो आयज रातचो. दिसान पडोता रातचो. चड क्लावडी जालो हा. आतां जालें मागीर जेवण. बेश्टें भायर येयलेलें चोवपाक. बट इतलें वोत ना म्हणल्यार बसून कितलें हीट आहा सारकी. गरम जाता. भायर रावपाकूच जायना. सो गायज पेरेंट्स आयज ऑर्डर आहा ही काविंगाची. हेची वॉटरमेलन काविंग आनी हेचेर वेजिटेबलाचेर द्वास करपाक कितें हाल तेका आयज लंडनान. सो तो तेणें अशे थोडे विडियोज काडले ते हांव तुमकां शेअर करता. आनी तुमकांय सपोज काविंग बी करपा जाय तुमगे कसले फंक्शनां बी जाल्यार ते कॉन्टेक्ट कराय. ओके. बरो करता काविंग. सो चोय तेगे क्लिप आतां. हाय गायस, गुड मॉर्निंग. कशें आहे तुमी? सो आयज हांव करता वॉटरमेलन काविंग. ओके. हें काडून घेयलां. आतां हांव तें काविंग करपाक स्टार्ट करतलो. इल्लें करया अशें.
गायस हांव पयलीं हिंगा रोज कोत्तलो आनी मागीर ताका फ्लावर पॅटर्न मारतलो. ओके, व्हिडिओचे आख्खे येवपा ना, सो तुका हांवें थोड्या थोड्या दाखयता मागीर. or else once it is ready I will show it to you. Okay, सो गायस आता आमगे काविंग रेडी आहा. वॉटरमेलन आयची ऑर्डर आहलो म्हाका, सो तेका हांवें केलां काडून वॉटरमेलन काविंग. सो तें एश कोन्न दिसतालें. फायनल टच दिलें तेका हांवें. फायनली एश कोन्न ऑर्डर केल्या. ओके, सो गायस आता हांव मुगे वाजा रोज कोत्ता बिटरूटाचो स्टार्ट केला हांवें. सो गायस आता हे 2 रोज रेडी केले मुगेले. हो एक आनी हो एक. हो मामी म्हणपा लागली आपणाकूय शिकयचो, हांव ते ते दाखयतालो कितको कोत्ताय ते. सो तेन रोज केला. अजून बरो फिनिशींग जालें ना म्हणल्यार फर्स्ट ट्राय केलें तेन. बरो आहा, अशें करून वायटूय ना, जातलो. अशें करून प्रॅक्टीस जाय तेका करपाक. ते हांवें दाखयलो कितको कोत्ताय तो. सो आहा, फर्स्ट ट्राय नॉट बॅड, जातलो. आनी 1-2-3 फावटी शिकले जाल्यार बरो जातो ते एक वाडे. सो गायस आतां गेला हनी ड्यू आनी आज आतां हांव वाज कोत्तलो. म्हणल्यार तेका अशें करून तेका हिंगा एक डिजायन करपा जायो, लायक फ्लावर अशें, आनी तेका वयर मागीर फूल तोपपाचें. ओके, दाखयता मागीर रेडी जालें म्हणटरी. सो गायस आतां मुगेलो वाज रेडी. एक वाज केला हेच्या ऑर्डरीक, अशें दाखयता तुमकां. सो गायले बिटरूटा रोज केले आनी हे मुड्या फूल केले. आनी तो मागीर लायक वाज अशें केला. एका मेलना पयलीं सकयल डिजायन केला आनी तेका अशें करून हें करून गायला. ओके, बरो आहा जाल्यार तुमी म्हाका कमेंट करून सांगा बरो दिसता जाल्यार. ओके, So my YouTube family, anga video end kotta. If you like my video, please like, share and subscribe to my YouTube channel. Love you all. Bye. Thanks for watching. God bless you all and please keep supporting me.